नमस्कार इश्टानो, काल उदय भेंब्रे हांच्या घरा कडेन वचून थोड्यांनी तांचेर एके तरेचो अटॅक करपाचो प्रयत्न केलो. बजरंग दल हांच्या वांगड्यांनी देसाय, चड करून सांगता देसाय, हाणें अटॅक करपाचो प्रयत्न केलो आनी तोय बी शिवाजीच्या नांवान. हें पळोवन म्हाका खूब दूख जाली. म्हाका सांगूंक दिसता शिवाजीची आज्ञा आसली. शिवाजी जाणट्यांक कितलो मानतालो, रेस्पेद मान दितालो, हें पयलीं आमी जाणा जावपाक जाय आसलें. शिवाजीन आपलो दुस्मान तेज्या हातींतल्यान मेलो जाल्यार त्या दुस्मानाचें केदें व्हडलें मरण करतालो शिवाजी, हें आमी जाणा जावपाक जाय. शिवाजी तेजो केदोय व्हडलो दुस्मान जावं, जरी तो दुस्मान एका टेम्पलान म्हणजेच देवळान, मस्जिदान आनी चर्चीन पासून लिपो, त्या दुस्मानाक केन्नाच अटॅक करिनासलो. ते चर्चीन वचोन, त्या मॉस्कान वचोन, त्या देवळान वचोन ताणें केन्नाच दुस्मानाचेर अटॅक करूंक ना. दुस्मान आपलो जीव साल्वार करूंक वचोन मॉस्कान, देवळान तशेंच चर्चीनी पासून लिपलेले आसा आनी तांच्यांनी तांचो जीव साल्वार केल्लो आसा. जाल्यार हे शिवाजीच्या नांवान एका जाणट्या मनशाच्या घरान वचोन तेका अटॅक करप आनी तोय बीन रातच्या वेळार, खरेंच दुखाची खबर. शिवाजीच्या नांवान हें सगळें आमी गोंयान घडोवन हाडलां. खूब दुखाची खबर. हिंदुवांच्या नांवान हिंदुवांक हुस्कावपाचो प्रयत्न करता, नाका तें हें करून. कित्याक हें चल्लां पॉलिटिकल हेंचो आदार मेळोन. आयज देसाय विचारता, आयज हिंदू खत्रेन आहा, एक सांग. हें पॉलिटिकल. आनी शिवाजीन जमनीक आपली आवय मानली, जमनीची पुजा केली, जमनीन बरी पीक काडून दुसऱ्यांचे पोट भरपाचें काम. शिवाजीच्या आवयन तेज्या हातीन भांगाराचो नांगर दिलो आनी ह्या जमनीची बरी पिकावळ कर, ह्या जमनींतल्यान भांगार उगय, अशें आपल्या पुताक सांगलें. आयज ते जमनीची गोंयान कितें चल्लां, गोंयान हांव जाणा तूं कोणाक डिफेंड करूंक गेलो आनी गोंयान कितें चल्लां ते जमनीचें, कशे भाशेन डिस्ट्राक्शन चल्लेलें आसा तें आमी पळयलां. उठात, ह्या डिस्ट्राक्शना वयर आवाज उठोवंक उठात. अशें दुसऱ्याच्या घरान वचोन तेंच्या जी तेणी कल्पनेंतल्यान उलोवंक ना, जी हिस्ट्री आसा ती उलयल्ली आसा. जरी तो तुका ते हिस्ट्रींतल्यान कितें दुखलोलो जाल्यार कायद्याचो आदार घेवंक जाय आसलो. कायद्यान जे कितें येता ते कायद्याचे एक कंप्लेंट बरोवंक जाय आसली. न्हू हे भाशेन वचोन घरा वचोन शिवाजीच्या नांवान तेका रातच्या वेळार भेकडावपाचो प्रयत्न करप, हें सरासर चुकीचें जावन आसा. आनी तें बीन हिंदुवांच्या नांवान केलें म्हणून खूब म्हाका दूख भोगलेलें आसा. शिवाजीच्या नांवान केलें म्हणून म्हाका खूब दूख भोगलेलें आसा. जमनीचो शिवाजीन बरो फायदो, ते जमनीक आवय मानली. आयज गोंयचेर जमनीचेर अत्याचार चल्लेले आसा. दोंगर कबार करतात, शेतां पुरोवन कबार करतात. हेजेर आवाज उठयात. हें आमच्या शिवाजीचे मुखेल सांगणें जावन आसलें. जमनीचो सांबाळ करात, जाणट्यांक रेस्पेद मान दियात. हो आमच्या शिवाजीन लोकांक सांगलेलें बरी देख दिल्ली आसा. हे भाशेन दुस्मानांक पासून शिवाजीन करूंक ना. सो उपकार करून आयज हिंदू गोंयान खत्रेन आसा. आरे एक सांगात रे म्हाका, आयज गोंयची जमीन खंय पावली? 15,000 स्क्वेअर मिटर, 20,000 स्क्वेअर मिटर, 30,000 स्क्वेअर मिटर जाली. ही आमच्या गरीब हिंदुआं कडेन घेवंक जाता. आमचो गरीब हिंदू फाल्यां गोंयान घरदार नासलोलो जातलो. हें कोणाक लागून घडटा? हें पॉलिटिकल क्लास, हे कोणाची बाजू घेवंक येयल्लो न्हू, तेका लागून घडलेलें आसा. तो आयलेल्याक आख्ख्या दोंगरांची वाट लागलेली आसा, सगळ्या शेतांची वाट लागलेली आसा. तेजेर झूज मांडात. हे भाशेन जो कोणें कितें उलयलो, तुमकां वायट दिसलें, तुमी कंप्लेंट करपा जाय आसली. हे भाशेन रातच्या वेळार वचोन शिवाजीच्या नांवान तेज्या घरा वचोन तेजे कडेन दादागिरी करप, तेजे कडेन व्हडल्या ताळ्यान उलोवप, हें तुमकां सोबनासलें. आनी खंयच्याच शिवभक्ताक हें सोबचें ना. शिवभक्तांनी असलें केन्नाच करूंक ना. उपकार करून हें गोंयान बंद करपी. आनी हे पुलीस आसा ते सारके तुमी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स तुमकां लागलेलें आसा. तुमी कितेंय गोंयान घडलें, मर्डर पासून घडली जाल्यार आनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स आहा जाल्यार केन्नाच तुमी एक्शन घेवचें ना. काय आयज आयकता तो तुमचो MLA कोण संकल्प आमोणकार म्हणटा तो,
हांव व्हडलो गुंडा, हांव एकलोच पुरो तुका. अरे ही लँग्वेज गोंयान यूज जावंक लागली आनी तुमी हातीर हात धरून ओगी आसात. हे सगळें पोवन ओगी आसात. कंप्लेंट बरोवंक जाय म्हणटा तेन्नाच एक्शन घेतले. हे सगळें पॉलिटिकल चल्लेलें आसा. उपकार करून हे हिंदुवांच्या नांवान करतात, हिंदुवांच्या नांवाची घाण करतात, शिवरायाच्या नांवाची घाण करतात. हे भाशेन त्याच्या घरा वचोन दादागिरी करप हे म्हाका जाल्यार दिसना शिवाजीच्या आत्म्यांक खंय तरी शांती मेळटली म्हणून. हे आमी बंद करचें. आनी पुलिसांक सांगता, गोंयचो होम डिपार्टमेंट आसा तांकांय सांगता, हेजेर असलें कोण उलयता, असलें कोण करता तेंचेर स्ट्रिक्ट तुमी एक्शन घेवची म्हणून मागता. आनी उदय भेंब्रे सांगता सगळो गोंयचो लोक आसतलो. कित्याक खूब फावटी आमचो सीएम उलयतना आमी आयकता. कित्याक ओपिनियन पूलाचे हिरोज खूब आसा. त्या हिरोंची तूं केन्नाच तोखणाय करूंक ना. आयज ते हिरो आसले म्हणून तूं सीएम जावंक पावलो, तुमी मंत्री जावंक पावले, हेजेर तुमी केन्नाच तोखणाय केल्ली आमच्या गोंयच्या सीएमान तेंची हांवें पळोवंक ना. सो उपकार करून मागता सगळ्या लोकांनी शांत रावचें. हे बेश्टे आमच्या नांवान कितें कितें चलता, आमचे अशें हिंदुवांच्या नांवान हिंदू अशे दादागिरी करपी न्हू, शिवरायाचे भक्त केन्नाच अशे दादागिरी करपी न्हू. शिवरायाचे भक्त बरे भक्त आनी ते भक्त शांत आसात. हे खंय तरी पॉलिटिकल कळटा, पॉलिटिकल हे खंय तरी घेवन ते भेकडावपाचो प्रयत्न चल्लोलो. हो म्हजो व्हिडिओ तुमी बरे भाशेन पळयलो म्हणून. आनी पुलिसां कडेन मागता असलें गोंयांक तुमी घडोवंक दिवचें न्हय. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.